अशें करता की कितें तरी एक आयसोलेटेड पिक्चराक ट्युरिजम डायरेक्टरान दिल्या रिस्ट्री कंपनीक आनी सांगलें खंय हांगर हें कर म्हण रिस्ट्रेन कर लोकांक फोटोग्राफी आनी फिशरमॅन सगळे वचपाक. पूण हांव कितें म्हणटा, फिजिकल वेरिफिकेशन कांयच करूंक ना. हांगर जेन्ना हांव येयलो तेन्ना हे जे लोक आमचे गरयता जावं जाळां मारता, नुस्तें खाता आनी तेंचे डेली ब्रेड अँड बटर चलता. आनी तुमी जर हे रिस्ट्रेन करूंक लागले आनी गेटी दवरूंक लागले तर हे फिशींग विलेज म्हूण CZMP 2011 हें जाल्लें आहा. हांव म्हणना की तुमी करता डायरेक्ट हाडटा, डायरेक्ट फेन्सींग करता वयता. हांगर ज्युरिडिक्शन पंचायतीचें येता, पंचायतीचें NOC ना, कांय ना, कोणाकूच कांय खबर ना. हांव रिक्वेस्ट करता MLA Mandrem जी धारोलकराक आनी सरपंचाक ऑलरेडी टेलिफोन कन्वर्जन करून सांगलां. सो तुजे कडेन मागता की आमदारा कडेन बेगींतल्या बेगीन हें पुटअप करून यो फिशरमॅनांक घेवन इशू रिजॉल्व करपाचो. कित्याक अशें जर तुमी येवन येवन मारपाक लागले आनी जर आमच्या भावांक जर त्रास जावंक लागले जाल्यार ताचो मिनींग कितें जातालो? मिनींग कांय जावंक ना की आमकां परत परत तुमी कोर्टान वचोंक सांगतले, परत परत बारीक मनशाक घेवन आमी कोर्टान वयतले आनी तुमकां खबर आहा कितलो देशपेस लागता, कितें लागता. आनी इन्सिडंट तुमी जाणा, आतां हे भायले येता आनी आमच्या सेक्रेटरीक मारता. आपले पोल्स घालतात ते आपली आयडेंटिफाय करून प्रॉपर्टी, पूण ते करता आसतना तूं म्हणटा तेन्ना आमी दोनूय विचार करचे, टुरिजम ट्युरिस्ट येता, ट्युरिस्टाची सेफ्टी कितें ती, आनी ते पळयता आसतना आमचे फिशरमॅन्स आहा, म्हणजे आमचे फिशरमॅन्स जे भाव आहात ते कितलेशे पिढ्यान पिढ्यो थंय वेवसाय आपलो करतात, तेंकांय प्रोटेक्ट कशें करतले हें इम्पॉर्टंट आहा. सो दोनूय विशय आमकां कन्सिडर करचे पडटले, म्हणजे फिशरमॅन्सांक सगळे फेसिलिटीज दिवप आनी ट्युरिस्टांक सगळे फेसिलिटीज, हे दोनूय कॉम्बिनेशन जेन्ना जातली तेन्ना ट्युरिस्टांक आपली बाजू खंयची, म्हणजे ट्युरिस्ट खंय खंयचे कडेन वचपाचें आनी खंय आयडेंटिफाय तांकां केल्या स्पॉट ते जातले, आनी फिशरमॅन्सांक फिशरमॅन झोन तेंचो आयडेंटिफाय केला तेचे विशय, म्हणजे दोनूय हे कन्सिडर आमकां करचे आनी त्या प्रमाणे दोनूय आमी ऑलरेडी केल्ले आहात. जे पारंपरीक थंय विठ्ठलदास वाड्यार जे फिशरमॅन्स आमचे आहात आनी तेंची 40 वयर होडयो आहात आनी प्रत्येक वर्सा तूं पळयता आसतलें की कोण ना कोण ते तेंच्या खोपीक कोण तरी आग घालता आनी तेतून तेंचे होडयो जळटात आनी ते करता आसतना जाळे जळटा, तेंचे मोटर चलोवन व्हरतात. म्हणजे तेंकां एक बरी फेसिलिटी दिवपाक आमी ऑलरेडी DPR ready केला. म्हणजे 40 होडयांक थंयसर शेड होडयो दवरपाक, तशेंच तेंकां चार मोटर्स जे तुमी पळयता आसतले होडयो ओडपाक त्रास जाता तेंकां, सो केबल तेंकां लावन तो पूल करतले डायरेक्टली. अशा प्रमाणे चार लॉकर रुम्स तेंकां, म्हणजे तेंचे मोटर्स दवरपाक, हे सगळे फेसिलिटी प्रोवायड करून तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमी रेडी केल्लो आहा. बेगिनात बेगीन आमी टेंडरूय तेजो फ्लोट करतले.